सुरवातेक आमी गायन घेवया A2 पेज 1. आमच्या बापा स्वर्गावयल्या तुझी भुरगीं एकठांय जाल्या एकाच मनान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी येता एकाच मनान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी येता. तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस आवडेता. तुकाय आवडेता. आयचे हे मीस दिनवासनेच्या मनान भेटयला. गोन्सालो रेमेदियोस हे आमच्या भावा पासत आयज तो आपलो 70वो वाडदीस समारंभ. तशेंच हे मीस भेटयला दिनवासनेच्या मनान जूड आनी विएना फेर्नांडीस हे आमच्या भाव भयणींचो आयज ती आपल्या काजाराची 25 वर्सां समारंभात. तांचेय खातीर आमी हे मिसाचे भेटेंत मागता. तशेंच आयज आपलो काजाराचो दीस समारंभात एंथनी आनी मॅन्ड्रिका पचेको आनी जोझफ आनी जोआनिता पचेको हे आमच्या भाव भयणींच पासत ह्या घोराब्यां पासत आमी हे मिसाचे भेटेंत मागता. तशेंच आमी मागुया कोरोना व्हायरसाक लागून जीं कोण आमची भाव भयणां ह्या संवसाराक अंतरल्यांत तांच्या आत्म्यांक शांती आमी मागता. तशेंच जीं कोण पिडेंत आसात ह्या व्हायरसाक लागून आनी हेरूय कसले दुयेंसाक लागून तांचे पासत मागुया जेजूची पेकोवणी तांकां मेळ्ळ्या पुरो म्हूण. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आयज आमी समरण कोत्ता आंकवार मारयेचो आ लेडी ऑफ फातिमा. 1917 ह्या वर्सा तावन हें देवसांव सारकें जोरान चालू आसा. आ लेडी ऑफ फातिमा ह्या 3 भुरग्यांक ही आंकवार मारिया दिश्टी पडलोली. 1917 ह्या वर्सा ऑक्टोबर हें आमी हे विजन्स सायकल ऑफ विजन्स काबार जालोले. मे टू ऑक्टोबर 13th ऑफ एवरी मंथ सायबीण माय दिश्टी पडटाली. तर जेन्ना हे विजना वरवीं ही भुरगीं लुसिया, जासिंता आनी फ्रांसिस्को गिरेस्त जाली, तांचो भावार्थ सायबीण मायचेर वाडलो आनी आमकां तेर्साच्या मागण्या वरवीं ओदीक फोळ मेळूंक आमकां तांच्यांनी उलो केलो. तर ह्या तांच्या उल्याक आमी कान दिवन पाप सायब जुआं पावलो II हाणें जायते तांचे देवसांव सायबीण मायचें सगल्या संवसाराक चालू करूंक आपलें इनिशिएटीव घेतलो. तर ह्या परबे दिसा आमी सायबीण माय कडेन मागुया आमचेय काळजांनी तिचे सवें मोग वाडय म्हूण. आनी हे मिसाचे भेटेंत फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांची दूख धरुया आनी देवा लागीं बोगसणें मागुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्योन सदांच आंकवार मारये सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं
आमची पातकां बोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां कुडी ओतम्याची भलायकी दी आनी बागेवन नित्या अंकवार मारयेचे विणवणेन हे जिणेच्या दुखांतली आमकां सोडोय आनी सासणाचो संतोश भोगूंक आमकां पावय. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव जो तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. धर्मदुतांच्या इतिहासावेले वाचप. जुदेयाक थावन कांय मनीस येवन भावांक अशें शिकूंक लागले, मोइजेसान स्थापलेले चाली पोरमोणे तुमी सुनोत करिनात जाल्यार तुमी तारण जोडूंक शकनात. हे विशीं ह्या मनशा कोडे पावलू आनी बार्नाबासाचो मोठो वाद विवाद जालो आनी पावलून आनी बार्नाबासान आनी पवित्र सभेंतल्या थोड्या जाणांनी जेरुसाल्याक वचून ह्या तोंट्या विशीं धर्मदुतां आनी जाणट्या कोडे भासाभास करची म्हूण थारायलें. म्हणटच पवित्र सभेन तांकां पाठयले आनी फेनिसियेंतले आनी सामारियेंतल्यान वेताना कशे भाशेन विदेशांनी भावार्थाक वेंग मारली ते सांगीत गेले आनी ही खबर सगळ्या भावा भयणींनी व्हड खुशालकायेन घेतली. ते जेरुसाल्याक पावले तेन्ना पवित्र सभेन धर्मदुतांनी आनी जाणट्यांनी तांकां येवकार दिलो. पावलून आनी बार्नाबासान आपणाक देवान केल्ले तितल्याची खबर तांकां सांगली. पूण फारिजेवांच्या पंगडांतल्यान कांय भावार्थ्यांनी अशी आडखळ हाडली. तांची सुनोत करूंक जाय आनी मोइजेसाची समूर्त तांकां सांबाळूंक लावंक जाय. हे विशीं भासाभास करूंक धर्मदूत आनी जाणटे एकठांय जाले. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो सर्वेस्पराक सोय. सगळीं म्हणया सर्वेस्पराक सोय. सर्वेस्पराच्या घरा वचुया. ही उतरां म्हज्या कानार पडटाच. केदो व्हड संतोश म्हाका भोगलो. आमी पावल्या जेरुसाल्या. तुज्या दारवंट्यांचेर आमची पावलां. तुजे भितर रिगले आमचे पाय. जबाब सर्वेस्पराक सोय. मजबूत एकेच बांडावलीचे अशें बांदून काडलां आमचे जेरुसाले. थंयसर कुळां चोडून येतात. सर्वेस्पराची कुळां ती. जबाब सर्वेस्पराक सोय. थंय सर्वेस्पराचें नांव वाखाणूंक इस्रायेलाचो कायदो. थंयसर मांडल्यात मुनसुबेच्यो सोदरो. दाविदाच्या घराण्याचो सोदरो. जबाब सर्वेस्पराक सोय. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पराक सोय सोय. जेजू म्हणटा, म्हजे सोवे रावात आनी हांवूय तुमचे सोवे रावता. जो म्हजे सोवे रिगून रावता
आनी जाचे सोवे हांव रावता तो सुबाम फॉलां दिता. Sorves borak zoy zoy, Sorves borak zoy zoy, Sorves borak zoy zoy, Sorves borak zoy zoy. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुआ परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणले, हांव खोरी दाखवेल आनी म्हजो बाप कुलवाडी. म्हजे सवें फळां दिना तो दर एक फांटो तो कातरून उडयता, आनी फळां दिता तो दर एक फांटो ताणें ओदीक फळां दिवचे खातीर तो बेंडटा. हांव तुमचे लागीं उलयलां त्या ह्या उतरां वरवीं तुमी नितोळ जाल्यात. म्हजें सवें रावात आनी हांवूय तुमचें सवें रावतां. फांटो दाखवेलीक लागून रावल्या शिवाय ताच्यान आपणाशी फळां दिवंक जायनात. तशेंच तुमी म्हजें सवें रिगून रावल्या शिवाय तुमच्यानूय फळां दिवंक जायनात. हांव दाखवेल, तुमी फांटे. जो म्हजें सवें रिगून रावता आनी जाचें सवें हांव रावतां तो सुबाम फळां दिता, कित्याक म्हजे विरेत तुमच्यान कांयच करूंक जायना. कोणूय मनीस म्हजें सवें रिगून रावना जायत जाल्यार तो एका कातरून उडयलेल्या फांट्या सारको सुकता. असले फांटे जमा करतात आनी उज्यांत उडयतात आनी ते लासतात. तुमी म्हजें सवें रिगून रावशात आनी म्हजीं उतरां तुमचें सवें रावतीत जाल्यार तुमकां जाय तें मागात आनी तुमकां तें घडटलें. तुमी सुबाम फळां दिवचीं आनी म्हजे शिस तुमी जावचे, ही म्हज्या बापाची महिमा. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. वाखाणणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजूची आयज सोबीत उतरां आमकां. जेजू दाखवेल, आपूण म्हणटा हांव जावन आसा दाखवेल आनी तुमी फांटे. आय एम द वायन एंड यू आर माय ब्रांचीस. ही उतरां जायते कडेन आमी तोकटे कशे मारलोले थोड्या घरांनी व जावं थोड्या देव मंदिरांनी बसून आमी पळयता हो कोटेशन एक मारलेलो आसता. आय एम द रियल वायन एंड यू आर माय ब्रांचीस. आनी हे आमकां आयज ह्या कोटेशना वरवीं जेजू कितें सांगूंक सोदता. ही जेजूची उतरां आमकां धीर आनी बळ दिता आमच्या क्रिस्ती जिवितांत. जेन्ना जेजू आमकां सांगता की आपूण खोरी दाखवेल आनी आमी फांटे, तो आमकां सुचयता आपणा सवें रिगून रावूंक, टू अबायड इन हिम. आनी जेन्ना आमी जेजू सवें रिगून रावतल्यांव, पयले सुवातेर आमी फळां दिवंक पावतल्यांव, दुसरे सुवातेर आमी ताचे शिस जाता आनी तिसरे सुवातेर आमी नवें जिवीत आमकां प्राप्त जाता. आनी हें जिवीत म्हणल्यार सुबामपणान आमकां मेळटा. आनी जेजू आयज आमकां जेन्ना आपणा सवें रिगून रावून आपणाचें शीस जावंक आपयता, तो आमकां सांगता तोखता तसलीं फळां दिवंक. जेन्ना आमी जेजू सवें रिगून रावल्यार तेन्नाच आमी फळां दिवंक पावतल्यांव आमच्या जिवितांत. आतां आमी आयज पळयता पयल्या वाचपान कसली तरी एक प्रॉब्लेम, एक तोंटो उप्रासलोलो सगल्या क्रिस्तांवां मदें जेजूचे पाटलावदार. जे कोण जुदेव क्रिस्तांव आसले आनी जे कोण निक्तीच क्रिस्तांव ओ जेजूची वाट धरूंक आयलोले, तांचे मदें मातसो हो वाद विवाद जाल्लो. सुनोत करची वो ना, आर दे टू बी सर्कमसायज्ड
ऑर नॉट. जीं कोण निकतींच क्रिस्तांव जावंक आयिल्लीं आसात तांची सुनोत करूंक गरज आसा काय, हो प्रश्न तांचे मदें उप्रासलोलो. आनी पावलू आनी बार्नाबासाक तीं धाडटात जेरुजाल्याक आपोस्लां कडेन तांकां हो प्रश्न घेवन कितें करचें तें विचारपाक. आनी आमी पळयता ते भाशेन आयज एक्ट्स चॅप्टर 15 हो गरजेचो आविस्वोर, कित्याक ह्या आविस्वोरांत आमकां मेळटा द फर्स्ट एक्युमेनिकल कावन्सील, पयली विश्वसभा जेरुजाल्याची, जी घडटा जेरुजाल्याक. आनी हांगासर हो मुखेल तोंटो उप्रासलेलो तो सुटावो जाता. तर आयज आमी जेन्ना म्हणटा की सुनोत करची वो ना करची, हो प्रश्न तांचे मदें आसलोलो. आनी जेजू आयज आपल्या उतरांतल्यान आमकां ताचो एक सोल्युशन दिता. तो म्हणटा मोइजेसाच्या मिन्स कायद्या प्रमाणे आमी तें पाळूंक जाय आसलें, पूण जेजू आमकां सांगता की आपूण नवो करार घडटा. जीसस इज इस्टॅब्लिशींग अ न्यू कवनंट. आनी ह्या नव्या करारांत सुनोताची गरज ना, पूण गरज आसा आमी ताचे सवें रिगून रावलोलीं. टू बी युनायटेड इन क्रायस्ट, अबायडींग इन क्रायस्ट. आनी आमी तर जेजू सवें रिगून रावलीं जाल्यार आमकां सुनोताची गरज ना, पूण आमची काळजां सकमसायज आमी करूंक पावतल्यो. नॉट अ फिजिकल सर्कमसिजन बट सर्कमसिजन ऑफ अ हार्ट्स. आनी हें की जेजूक जाय आमच्या जिवितान, टू बी सर्कमसायज्ड एट आर हार्ट्स इन ऑर्डर टू बी अबायडींग विथ हिम, ताचे सवें रिगून रावचे सुवातेर. आनी आयज जेन्ना जेजू आमकां सांगता झाड बेंडल्यार ओदीक बरीं फळां दिता. सो आमच्या जिवितान जायत्यो वस्तू आसात ज्यो आमी बेंडूंक जाय. आमच्या क्रिस्ती जिवितान जायतीं वस्तू आसतल्यो, आमच्यो वायट संवयो, आमचें वायट कितें उतर, वो आमची चिंतना, आमची वागणूक, वो आमचें पातकी जिवीत, जायत्यो वस्तू ज्यो बेंडूंक जाय. आमी आमकांच प्रश्न विचारुया, म्हज्या जिवितान हांवें जेजू सवें रिगून रावचे सुवाते खातीर कितें बेंडूंक जाय? वॉट डू आय हॅव टू प्रून इन माय लायफ इन ऑर्डर टू बी अबायडींग विथ जीसस? हो प्रश्न आमकां विचारुया. आनी आयचे दिसा आमचें जिवीत जेजूचे आधीन करून, ताका आमच्या जिविताचो माज करून, ताचे सवें रिगून रावूंक सुबाम फळां आमच्या जिवितान दिवंक आमी वावरुया. भेटवणी वेळार गायन घेवया C16 पेज 35. परमेश्वरा वरदाना सोमेस्तानी भेटोची. परमेश्वरा वरदाना सोमेस्तानी भेटोची. दुपाचो सोसो पडलो domdomit sota saga, तेच पोरी आमची दाना, ईश्वरा तुझे मुखार. परमेश्वरा वरदाना सोमेस्तानी भेटोची. परमेश्वरा वरदाना सोमेस्तानी भेटोची. म्हज्या भाव भयणीनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात.
हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी अख्खे पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पोर मानून घेवन देवा आमच्या सोर्गींच्या बापा, मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार मारयेतावन जल्म घेताना तिचें आंकवारपण इबाडूंक ना, पूण विचित्र तोरेन तें पवित्र केलें. आपणे घेतिल्ल्या मनशा सैमा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करूं आनी अशें आमची भेटवणी तुका मानता तसली जावं. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व काळी आमी तुका वाकाणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो, पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाकाणणी वर्त्या दोबाज्यान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बोली. सासणाच्या जिविताक जल्मलोलीं उजवाडाची भुरगीं ताणें आमकां केली आनी भावार्थ्यांक उगडलीं दारां सोर्गींची. आम्हा पातक्यांक ताच्या मरणांतली सोडवण फावो जाता. ताच्या पुनर्जिवनपणान सगल्यांक नवें जिवीत उपजता. देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर्व दोलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित्र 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 दोलबाराचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. उंच सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. उंच सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें भोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो कोट परगटुया. सोम्या जेजू आमी उंडो खाता आनी एकाशीतले पियेता. इतले पावटी तूं वैभवान सोर. आमी तुजे मरण परगटा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराके पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर.
आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोंवळी बापा, आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोगांत वाडोय. पुनर्जिवणपणाचो बरवांचो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भुणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोडचडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आयज आपलो 70वो वाडदीस समारंभता गोंजालो रेमेडियस. त्याच बरोबर आयज सिल्वर जुबली रुपया उत्सव समारंभता जूड आनी विएना फेर्नांदीस. तांचेर तुजो आशिर्वाद मागता. ताच्या पुताचेर जवनाचेर तुजो आशिर्वाद घालून मागता. तेच बरोबर आयज काजराचो दीस समारंभता एंटनी आनी मेंड्रिका, जोझफ आनी जोनिता पाचेको तांचेरूय तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण मागता. आयज फातिमा सायबिणी चौगडास करून समरण करतना सगळ्या सिस्टरींचो फातिमा सिस्टर्स आमच्या गांवांत वावुरतात तांचेरूय तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण मागता. सायबीण मांयचे मजतीन आमकां सगल्यांक देव कृपा फावो कर म्हूण ह्या मिसांत मागता. ओशांकुवार मरिया, देवाची माई संगाती, तिच्या पोती बागयोन झुजे, बागयोन धर्मदुतांनी सोर काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू ताय, पवित्र आत्म्याच्या एकपवना, सर्पोद्वेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सोडवणाऱ्याची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थन धीर घेवन सगलीं बरोबर म्हणुया. आमच्या बाबा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकतांव. तर आमकां तुजी उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासनां. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक खुशालकायेन हास्त्या मुखामळान शांती दियात. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटेले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटेले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटेले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुजी कूड आनी रगत हांव शेवूंक वेता. ती म्हजेर जोडटी आनी खास ताडिना जावं, पूण तुजे काकलुतीन म्हज्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी वखद दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. हो तो जेजू जो आमकां आपणा सोवे रिगून रावूंक आपयता. ताचे जेवणाक आमकां आपयल्यात ते आमी सगलीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
क्रिस प्रसादा वेलार आमी गायन घेवया D14 पेज 54. Gesù da quel ami fante, tacia jivana mi jivi. Gesù da quel ami fante, tacia jivana mi jivi. Da quella moja baba, bisa malta Maemogan, odik formon, gorchamonan, fante pentagoche mapa. Gesù da quel ami fante, tacia jivanam mi jivi. Gesù da quel ami fante, tacia jivana mi jivi. ओत्मीक कोमुनियाचो आक्त म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या ओतम्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजे भोव अमोळीक मांस रोगोत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटटा. तुजे सोरशिल्लो खोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. Spiritual Communion Prayer. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament of the altar. I love you above all things and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there and unite my soul wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. प्रार्थुया. कोणवाळ्या बापा, भाग्यवंत आंकवार मारयेक आयज आमी मान दिताना तुवें आमकां सर्गींच्या जेवणान दादोशी केलें. देखून आमी संतोश बरीत जाल्या आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारता. तेच आंकवार मारयेची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सोडवणाराची भोक्तीपणी चाकरी करूंक आमकां कुरपा दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. Amen. भावा भयणीनो, आयज 13 तारीख देखून आयज आमी सायबिणीचो तेस आतां मीस जाल्या उपरांत रोखडोच करतलो. सगळ्यांनी जाता ते भशेन वांटो घेवचो म्हूण मागता. तेच बरोबर आयज सांजे 4:30 वरांचेर CCR TVचेर बिस्पाच्या घरांत थावन खेरीत आयज मागण्याची रीत आसतली. आमी सगळ्यांनी तातूंनी वांटो घेवचो म्हूण मागता. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. पादिकाराच्या नांवान तुमकां सगल्यांक फातिमा सायबिणीची बरी परब आवडेता. तुमकांय आवडेता. शेवटाक गायन घेवया D21 पेज 213. जोगांत आमची आदारीन तूं, सगल्यांक आमकां दोर सांबाळून, बेसांव कालगे दोरगोराप्यार संकोश्टांतली सोदांच मिकार.
tuji ascot burgin, kotalige mai amka, tuja diran sambal saudan, Fatima sai bini, ami tuji ascot burgin, kotalige mai amka, tuja diran sambal saudan. बाबा भणीनो, आयच्या दिसा सायबीण माय फातिमा गांवांत दिश्टी पडलेली आनी ओगडास करून आमी देवाक दिन वाचता. सायबीण माय 1917 ह्या वर्सा लुसिया फ्रांसिस्को आनी जासिंतो ह्या भुरग्यांक दिश्टी पडलेली. आनी ह्या काळार स्पॅनिश फ्लू पेस पिडा उप्रासलेली आनी 1919 वर्सा पासून संवसारभर ती वाडलेली. ती पेस पिडा सुमार 500 मिलियन लोकांक लागलेली. जायती जाण मरून गेल्ली. आनी ह्या वेळार हेच सायबीण माय दिश्टी पडून मागणी करूंक उलो केल्लो. आयज हेच मायेचे विनवणेन आमी सगलीं तिका आमचो हातियार कशें घेवन आमी मागणें करुया. मायाच्या म्हयन्यान चुकयनासतना आमी सायबिणीचो तेस करता. एक व्हडलें हातियार ह्या झुजाक एक झूज आमचें सगळें आयलोलें आसा. त्या झूज मांडूंक आमकां सायबीण मायचो तेस एक व्हडलें हातियार जावन आसा. तर ह्या वेळार आमी भक्तीपणी ह्या तेर्सांत वांटो घेवया. सुरवातेक आमी गायन करुया काळखे रातींतली T20. Dom și braidar, tuja payashi, pormozayanzo, soglan pavoitar. सतमंतान देवाक सोर पदवेदार बापाक स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रुचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता तेच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबे सांबाळलो, आंकवार मरयेंताय जल्मलो, पोंस पिलाता काल ताणें कोस सोंसले, ताका कुसात जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिल्लो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गांत चडलो, सोर पदवेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला, तुयेंतान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सोबेक भक्ताचो एकतार पातकाचें भोगसणें कुडीचें जिवणपण सासणाचें जिवीत. आमेन. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवंक, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कुरपेन बोलेले सर्वेस पोच येतायसा ओस्तरें भितर तूं सदव आनी सदव तुजो पूज येसो. भगिवंती मरे देवाचे माये आमा पापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुरपेन बोलेले सर्वेस पोच येतायसा
ओस्त्रें भितर तूं सदव आनी सदव तुजो पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरी कुरपेन बोलले सर्वेस पोचतायसा ओस्त्रें भितर तूं सदव आनी सदव तुजो पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां सदांकाळ आमेन. नियाड्या 5 मिस्तेर आयच्या दिसाचे पयलो मिस्तेर पवित्र पुस्तका प्रमाणे जेजू तिसरे दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो. जेजून सदांच बापाची खुशी केली. तो आपले खुशेन आपलो जीव आपल्या शेड्यां पासत दिता आनी तो परत घेवंक बापान ताका पदवी दिल्या. कोरोना व्हायरस हे पिडेक लागून जायतीं जाणां कोश्टावतात, हॉस्पिटलांनी आसात, गोची लेगून तांकां बॅड करूंक जायना आनी ह्या दुयेंसा वरवीं जायत्या जाणांचेर आघात आयलोलो आसा. जायते जाण हें दुयेंस पयस करूंक वावुरतात. सायबीण मजतीन वावर करतल्यांक देवाची गोठाय आमी मागुया आनी कोश्टावतल्यांक देवाची पेकोवणी ह्या मिस्तेरांत आमी मागुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवंक, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मुरे कुरपेन बोलले सर्वेस पोचेतायसा ओस्त्रें भितर तूं सदव आनी सदव तुजो पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कुरपेन बोलले सर्वेस पोचेतायसा ओस्त्रें भितर तूं सदव आनी सदव तुजो पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कुरपेन बोलले सर्वेस पोचेतायसा ओस्त्रें भितर तूं सदव आनी सदव तुजो पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कुरपेन बोलले सर्वेस पोचेतायसा ओस्त्रें भितर तूं सदव आनी सदव तुजो पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कुरपेन बोलले सर्वेस पोचेतायसा ओस्त्रें भितर तूं सदव आनी सदव तुजो पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कुरपेन बोलले सर्वेस पोचेतायसा ओस्त्रें भितर तूं सदव आनी सदव तुजो पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कुरपेन बोलले सर्वेस पोचेतायसा ओस्त्रें भितर तूं सदव आनी सदव तुजो पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कुरपेन बोलले सर्वेस पोचेतायसा ओस्त्रें भितर तूं सदव आनी सदव तुजो पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कुरपेन बोलले सर्वेस पोचेतायसा ओस्त्रें भितर तूं सदव आनी सदव तुजो पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कुरपेन बोलले सर्वेस पोचेतायसा ओस्त्रें भितर तूं सदव आनी सदव तुजो पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां सदांकाळ आमेन. म्हणजे जेजू बोगोस आमकां आनी वर आमकां कोणाच्या अवचांतली
वर सरका सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्यांक. दुसरो गूट. आपूण जिवन जातो 40 दीस सोमी जेजू आपल्या शिसांक दिश्टी पडलो आनी उपरांत तांच्या दोळ्या मुखार ताका वयर वयर उबारून व्हेलो. बापा, कोरोना व्हायरस पिडी समयार आमी जेजूच्या दुसऱ्या येण्याच्या बोरवाशान जिवंक आमकां कुरपा मागतना जायतो लोक ओदेक करून आमची घोरची परदेसांत आसा. जायतीं जाणां ह्या त्या गांवांनी देसांनी शिरकोलेलीं आसात. जायते सी फेरर्स आसात आनी दुसरीं बाबां शिर्वीस करतात थंय आसात. सायबीण मायेचे मजतीन देवान तांकां सगल्यांक राखूंक आनी आपल्या गांवघरा बेगीनच हाडूंक सगलीं सोंपेपणां सरकारा वाटेन आमी मागुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणीन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्प तुझे ठाय आसा, ओस्तऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्प तुझे ठाय आसा, ओस्तऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्प तुझे ठाय आसा, ओस्तऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्प तुझे ठाय आसा, ओस्तऱ्या भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्प तुझे ठाय आसा, ओस्तऱ्या भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्प तुझे ठाय आसा, ओस्तऱ्या भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्प तुझे ठाय आसा, ओस्तऱ्या भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्प तुझे ठाय आसा, ओस्तऱ्या भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्प तुझे ठाय आसा, ओस्तऱ्या भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्प तुझे ठाय आसा,
ओस्तोऱ्या भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोचतायसा ओस्तोऱ्या भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आता आनी सदां सदां काल आमेन ओ म्हज्या जेजू बोगोसा आमकां निवारण कायम कोणाच्या वचांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्यांक तिसरो गुट 50व्या दिसांक वार मरियानी शीस एकाच मनान मागणें करीत आसतना जेसून बसयलोलो पवित्र आत्मो तांचेर देंवयलो आनी तांकां पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी भरली कोरोना व्हायरस एपिडेक लागून जायत्या जाणांची सर्वीस गेल्ली आसा सर्वीस ना थोडीं जाणां थोड्यांची पयशे ना थोडीं जाण भुकेन आसात खरेच भशेन आमच्या देशांत मायग्रंट वर्कर्स आसात जायतीं जाणां चलून वेतात आपल्या गांव घरा वाटेर थोडीं जाण मेलें लेगून असल्या भावां भयणी पासत आमी उगडास करून मागता देवान तांकां आपलें बोल दिवंक आनी आमच्या सगल्याच्या आदारान खरेच भशेन तांकां आमी पावोवंक ह्या मिस्तेरांत आमी तांचो उगडास करून मागुया आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवंक तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिराय आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळमेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पो चेतायेंसा ओस्त्रें भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पो चेतायेंसा ओस्त्रें भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पो चेतायेंसा ओस्त्रें भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पो चेतायेंसा ओस्त्रें भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पो चेतायेंसा ओस्त्रें भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पो चेतायेंसा ओस्त्रें भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पो चेतायेंसा ओस्त्रें भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पो चेतायेंसा ओस्त्रें भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कुरपेन बोलले सर्वे स्पोचेतायसा ओसरे भितो तू सदो आणि सदो तुझो पूज येसो. भगवंती मरी देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनंती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कुरपेन बोलले सर्वे स्पोचेतायसा ओसरे भितो तू सदो आणि सदो तुझो पूज येसो. भगवंती मरी देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनंती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन. ओ म्हज्या जेजू बगोस आमकां निवार आमकां कोणाच्या अवजांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्यांक. चवथो गोट. स्वामी जेजूच्या मरणा आणि पुनर्जीवणपणा उपरांत आंकवार मारयेक देवान कुडी आत्म्या सोय स्वर्गार व्हेली. ह्या कोरोना व्हायरसाक लागून जायतीं जाणां मरून गेल्यांत. फामिलीन जावं घोवाक आपली बायल ना जाल्या, बायलेक आपलो घोव ना जाल्या, भुरग्यांक आवय बापाय ना जाला. असल्या दुखीचे परिस्थितींत आसतना सायबीण मायचे मजतीन देवाची गोठाय ह्या मिस्तरांत आमी तांकां मागुया. आमच्या बाबा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तालनीन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बलले सर्वे स्पोर्ट जेताय आसा ओसऱ्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वे स्पोर्ट जेताय आसा ओसऱ्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वे स्पोर्ट जेताय आसा ओसऱ्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वे स्पोर्ट जेताय आसा ओसऱ्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वे स्पोर्ट जेताय आसा ओसऱ्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वे स्पोर्ट जेताय आसा ओसऱ्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वे स्पोर्ट जेताय आसा ओसऱ्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वे स्पोर्ट जेताय आसा ओसऱ्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वे स्पोर्ट जेताय आसा
ओस्तऱ्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो पूज जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन नमान मरे कृपेन बोलिले सर्वेस पोचतायसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो पूज जेजू भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन ओ म्हज्या जेजू बोगोस आमकां निवारण कांय कोणाच्या जांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या पांचवो गुट अंकवार मारयेक देवान स्वर्गार आनी संवसाराची राणी केली मारयेन म्हणलें म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकाणटा देवा म्हज्या तारोका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा सगल्या भुरग्यां तरणाट्यांचो उगडास करुया जायतीं जाणां भुरगीं तरणाटी ह्या दिसांनी आपली एग्जामी परिक्षेक तयार करतात जावं एसएससीची जावं दुसरीं भुरगीं देवान तांकां सायबीण मायचे मजतीन जानवायेन आनी कुरपेन बरोवंक आमी मागुया खेरेत भशेन भुरगीं तरणाटी देव भोक्तीन वाडोवंक मागण्यांची ती जावंक ह्या मिस्तरान तांचे पासत आमी मागुया जाता जाल्यार दिमी घालून ओ मिस्तेर आमी म्हणुया आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवंक तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरायज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नुमान मरिये कुरपेन बोलले सर्वेस पोचेतायसा ओसऱ्या भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू भागिवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नुमान मरिये कुरपेन बोलले सर्वेस पोचेतायसा ओसऱ्या भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू भागिवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नुमान मरिये कुरपेन बोलले सर्वेस पोचेतायसा ओसऱ्या भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू भागिवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नुमान मरिये कुरपेन बोलले सर्वेस पोचेतायसा ओसऱ्या भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू भागिवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नुमान मरिये कुरपेन बोलले सर्वेस पोचेतायसा ओसऱ्या भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू भागिवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नुमान मरिये कुरपेन बोलले सर्वेस पोचेतायसा ओसऱ्या भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू भागिवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नुमान मरिये कुरपेन बोलले सर्वेस पोचेतायसा ओसऱ्या भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू भागिवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नुमान मरिये कुरपेन बोलले सर्वेस पोचेतायसा ओसऱ्या भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू भागिवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नुमान मरिये कुरपेन बोलले सर्वेस पोचेतायसा
ओसरें भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या हाती विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नुमान मरे कुरपेन बोलले सर्वेस पोच येतायसा ओसरें भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या हाती विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित आत्म्याक आदी आता आनी सदा सदा काल आमेन. ओ म्हजे जेजू बोगूस आमकां आनी वराम कायम कोणाच्या जांतली वर सर्गा सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्यांक. नुमान राणी काकुतीचे माई तूंच की आमचे जिवीत अमृत आनी बरवासो आमी परदेशी वेची बाळका तुका उलो मागता ह्या दुखाच्या कोणान सुस्ता सोडून रुदन करून माई तुका प्रार्थाव आमचे दोया शरातींनी तुजी काकुतीची नदर घाल तूं कोणवड्यानी भोव मोगालांक वार मरी ह्या पद्देसा प्रांचो पूत जेजू आमकां दाखय भोव पवित्र रुजायेचेर आनी आमचे पासून माग जेजू क्रिस्तान बसयला ते आमकां फावो जावच्याक. पाप साहेबाच्या इतिहासा पासत आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवंक तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नुमान मरे कुरपेन बोलले सर्वेस पोचे टायन्सा उसरें भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू भगवती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदा सदा काळ आमेन. शेवटाचे मागणे सर्गींच्या बापा तुज्या एकल्याच पुताक तुवें संवसारांत धाडलोय आनी मनशाक तुवें पातकांतली सोडयली ताच्या पुनर्जिवणपणा वरवीं आमकां सर्गीचें सूख फावो जालें म्हूण आमी तुका दिनवासताव. आयज जेन्ना आमी वैभवाचे गोठ नियाळ्ळ्यात तेन्ना आमचो बरवासो वाडय नवी दिशा आमकां दी. आंकवार मारये सांगाता खोतखोत्यान मागणी करूंक आमकां उर्बा दी. कोरोना व्हायरस हे मोन्नादीक पिडे समयार तुज्या दोयाळपणाचे नदर मारून आमी ओदीक आनी ओदीक दोयाळ मोवाळ जावंक आमकां शिकय. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. देवाचो आदार सदांच आमचे ताय आसूं. अशें जावं. शेवटाक गायन करुया T18 फातिमाचे सायबिणी. Sodanza, Jamo.